लागील ॲटलिस्ट ह्यात साडी तरी साडीन करपाक लोचना मॅडमचे मी हार्दिक स्वागत करते भरजरीमध्ये. आणि मॅमनी वेळात वेळ काढून त्याचा अमूल्य वेळ आम्हाला दिला आहे, त्याच्याबद्दल खूप खूप थँक्यू मॅम, सो मच. आणि मॅडमकडून आम्हाला खूप काही शिकायलाही मिळते आणि त्यांच्याकडून खूप काही आम्ही प्रेरणा घेतो. मॅडमनी स्त्री शक्तीसाठी खूप काही केलेलं आहे, त्याच्यासाठी मॅडमचं खूप खूप मी आभार मानते. आयज आमी सगळी जाणां जमिल्ली आसा ती म्हणजे खास करून भरजरी ह्या एक्सटेंशन जो आमी शॉप पळयता ह्या शॉपाच्या उद्घाटनाक हांव पयल्यान पयली म्हणल्यार आमच्यो बाय सुधा मूर्ती आणि त्याच बरोबर आमचे सीमा मूर्ती आणि त्याच बरोबर श्री नारायण मूर्ती हांचे खूप सी द सिमिलॅरिटी बिकॉज आय थिंक यू नो जेन्ना आमी म्हणलें हेचे बद्दल उलयता तेन्ना आय थिंक दीस कपल हॅज ऑल्सो दॅट इज अ पावर यू नो कॉम्बिनेशन. सो वी हॅव सीमा मूर्ती अँड श्री धनंजय मूर्तीजी जांच्यांनी इतले आय हॅपी टू से द सेम थिंग. तांच्यांनी आयज जे आस्थापनाचे दुसरे म्हणजे एक्सटेंशन युनिटची सुरवात केल्ली आसा तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. ह्या खिणाचेर आमच्या बरोबर उपस्थित आशिल्ले सौरंजिता पै, त्याच बरोबर सवालका फळदेसाय, डॉक्टर स्नेहा भागवत, आमच्या बरोबर उपस्थित आशिल्ली दिपाली सावळ, सगळी आमी महिला वर्ग आयज सगळी जाणां म्हाका दिसता एक उमेदीचो क्षण आसा प्रत्येका खातीर. कित्याक जशें तांच्यांनी म्हणलें की पयलो जो शॉप सुरू जालो हेका लागीं लागीं 6 वर्सां जालीं, पूण तसो पळोवपाक गेल्यार बिझनेस सुरू जावन लागीं लागीं 17 ते 18 वर्सां सुरू जाली. वो खंयसर तरी तांणी म्हाका थोडेशे उलोवप जालें म्हजें तांच्या बरोबर. तांणी सांगलें की म्हजे वडील सुद्दां ह्याच बिझनेसान आशिल्ले आनी तांच्या कडल्यान सुद्दां खूब शिकपाक मेळ्ळें. आनी जेन्ना म्हजें गोंयान येवप जालें तेन्ना अशें दिसलें की हो बिझनेस हांवें गोंयान करप. आणि ताच्याच बरोबर हांवें तांकां विचारलें म्हाका अशें दिसता की जरी 6 वर्सांचें तांचें हें शॉप आसतलें पण तरी सुद्दां जो विश्वास तांच्यांनी लोकांचो संपादन केल्लो आसा त्याच विश्वासाच्या बळाचेर तांच्यांनी एक्सटेंशन पळयल्लें आसा आनी त्या शॉपाचें एक्सटेंशन जाता. आयज म्हाका खूब खोशी भोगता जेन्ना तांकां विचारलें तुमी खंयच्या गव्हर्मेंट स्किमाचो हांगासर आपूण घेतला काय म्हणून. तेणी सहज सांगलें आपण मुद्रा लोन घेतला म्हणून. सो म्हाका दिसता शी बिकम्स अ ब्रँड एम्बेसिडर फॉर ऑल दिस. आयज एका आस्थापना पासून दुसऱ्या आस्थापनान वता आसतना म्हणजे एक्सटेंड करता आसतना तांणी मुद्रा लोना सारकी फेसिलिटी जी गव्हर्मेंटाची आसा ती अवेल केल्ली आसा आनी तेणी बऱ्या तरेन वापर केल्लो आसा. हांव सदांच म्हणटा की महिलांनी सक्षम जर जावपाक जाय त्या सक्षमतेचें किंवा सशक्तीकरणाचें एक उदाहरण म्हणून आमी सीमा मूर्ती हांकां पळोवंक शकता. आणि हे पळयता आसतना हांव सदांच म्हणटा की सीमा मूर्ती इतले फुडें कित्याक पावूंक शकले कित्याक तांच्या फाटल्यान धनंजय मूर्ती जी आसा फाटल्यान म्हणच्या पेक्षा तांच्या बरोबरीन आसा आनी तांच्या बरोबरीन आसल्या कारणान इतले सगळे बरी गोश्ट जावंक शकली. हांव बरोबर म्हाका दिसता जेन्ना आमी म्हणटा स्त्री शक्ती जितली स्त्री शक्ती बरोबर येता पळय न्ही तितलें म्हाका दिसता काम आनीक व्हडलें जाता. आनी तांची चली ऐश्वर्या जी आसा पळय आनी ते चड तांकां उर्बा दिता हें ती बी म्हणटा. म्हाका खूब बरें दिसलें की ह्या आस्थापनान आयज हांव आयलें आनी म्हज्या सारक्या एका भयणीक म्हणटा तशें मुखार सरपाक एक थोडोसो खीण तेच्या बरोबर घालेलो हें म्हाका खूब बरें दिसलें आनी म्हजें सौभाग्य हांव मानता. आयज परत एकदां तुमकां खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी जशें ती आसा तांच्या कडल्यान मोटिवेट जावन आमी सगळ्यांनी मुखार वता. फाटलीं 14 वर्सां ह्या बिझनेसाक ताजें दुकान सुरू करत पासून ताजी 6 वर्सां जालीं. तरी पूण हांव सीमा मूर्तीक खूब पयलींच्यान वळखतां जेन्ना पासून ते घरांतल्यान ताणें फाटलीं 14 वर्सां ताणें घरांतल्यान आपलो हो धंदो चलयल्लो आसा. कांय कारणास्तव केन्ना केन्ना बायलो ओपनली येवपाक शकना, कांय कारणां आसता घरच्यो जबाबदारेंतल्यान भायर सरूंक मेळना. पूण ही जबाबदारी जेन्ना भायर जबाबदारी पूर्ण करतकूर भुरगीं शिक्षणाक वतकूर भुरग्यांचें शिक्षण जातकूर तिका दिसलें की आपणें स्वता कितें तरी करचें म्हणून आनी तातूंत एक लघु उद्योजिका म्हणटा तशी जाली. सीमा मूर्ती एक लघु उद्योजिका जाली. सो तिजी फाटलीं 6 वर्सांची आनी आतां हें एक्सटेंशन युनीट अशीच तिजी युनीट आनीक भरभरून जावची आनी गोंयभर तिजो प्रसार जावचो आनी सगळ्या लोकांक गोंयच्या लोकांक हांगाच म्हणजे पयस खंय वचनासतना जशें वंदूबायन सांगलें तश्यो बऱ्या प्रकारच्यो साडयो आनी बऱ्या किमतीन साडयो हांगाच अवेलेबल ती करून दी. सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या ह्या इनॉग्रेशन फंक्शनाक हाजीर आशिल्ले आमचे मदीं आमचे म्हजी मैत्रीण तशीच ऑनरेबल CMची घरकान्न मिसेस लक्षणा सावंत,
वायस प्रेसिडेंट सावळ मिसेस सावळ रंजिता पै म्हजे क्लासमेट आनी म्हजे सामक्यो उलबाईची आमी दोगांय पयलींच्यान एक बाकार बसून शिकून आयिल्ले बंधू डॉक्टर स्नेहा आनीक सगळे बर्जरी तांची सीमा आनी सीमाची सगळी फॅमिली चलयेची फॅमिली तुमचे हांव सगळ्यांचे अभिनंदन करता. म्हाका हे शॉप म्हाका हे बर्जरी साडी हे चड पयस न्ही. हांव सदांच म्हजे मिस्टर सुद्दां ह्या शॉपान येवन म्हजे खातीर साडी सिलेक्ट करपी आनी अशा शॉपान म्हाका येवपाक खूब खूश बसतली. आनी फक्त म्हजी इतली इच्छा आसा की हांगाच न्ही ताणें पणजे पर्यंत म्हापशा पर्यंत आपले बिझनेस पावोवचें ही आमची ताका शुभेच्छा. धन्यवाद. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.